दिसाची सुरवाते कित घेवया. A16 जेरुसाल्या पेज 8 A16. बापाचे आणि भूताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज ग्वादालूप सायबिणीच्या नोवेनाक तिसरो दीस. तो रायचो सेवाधर्माचो विशय मारये भाशेन हुस्क्यान बोल्लोली जावुया आनी जेजूचे गोवाय जावुया. एकामेकाचो हुस्को दवरूंक हो एक क्रिस्ती धर्माचो कायदो, आनी हें आमकां दिसा दिसपोट्या सेवाधर्मांत उगडास जाता. जेन्ना आमी दुसऱ्यांची गरज वळखून घेता तेन्ना आमचे मोदें हुस्को उदीक वाडटा. तर होच हुस्को मनान दवरून एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आनी तांच्या सुखा दुखांत वांटो घेवंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां देवाचें बळ मागुया. अपुरबायच्या भावा भयणांनो, आज तिसरो दीस ग्वादालूप सायबिणीच्या परबेचो तयारीचो दीस. आनी माय आमकां आयच्या दिसा हुस्क्यान भरून जिवंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक आपयता. तर आयचें नोवेन भेटयता नेल्सन फेर्नांडीस. आज ताच्या जल्माचो दीस. ताचेर, ताचे पत्नीचेर आनी घरच्यांचेर बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच बरोबर आयच्या दिसा ग्लेरमिना फेर्नांडीस, स्टेफी सिल्वेरा, जेसन फेर्नांडीस आपलोय वाडदीस समरमतात. तांकांय दोनया देवाची कृपा, दोनया देवाचो आशिर्वाद, भलायकी, वाव धंद्यांतल्यान ग्रेस्कायची देणी मागून ह्या मिसान कोतकोत्यान वांटो घेतना जायते फावटी आमी एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलीं जिवंक आमी फाटीं उरल्या. पोटांत काळजांत राग धरून आमी जेयल्या, घडये दुस्मानकाय केल्या, वेगळोचार आपणायला. माफी मागुया, काकूत मागुया. काळजांत हांव दूख दोर थोल्या, बोगसोडे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यान आपोंक खायलाय, आपोंक खायलाय.
कागूद कोर ख्रिस्ता कागूद कोर आमचे खातीर विनोदी कोरच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या कागूद कोर सोम्या कागूद कोर सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया तुजी काळजाची गरज दोनया देवाक उक्ती कोर तुका जाय पळय तें विस्वासान माग आनी तुका मेळ्ळेंच म्हूण देवाक आर्गां दी. हांगासर आसात परदेसांत दर्यांत लंडनांत वावर करतल्यांचोय आमी उडास करुया. आमची मोगाची मरून गेल्यांत तांकां समेस्तांक सुर्गीचें सूख मागुया. सोर पदवीदार देवा उजवाडाच्या बापा तुजे मोहिमेचो पोरसोड आमच्या काळजांनी उदेवसो कोर आनी रातचो सगळो काळोख पयस करून तुज्या एकल्याच पुताच्या येण्या वरवीं आमी उजवाडाची भुरगीं म्हूण दिश्टी पडोशें कोर आनी आमकां हुस्क्यान भरलेलीं जावंक आमकां आदार दी. ही आमी मागतां आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवो चलयता ससनांच्या ससनान. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. उज्या सारको एलिजा प्रवादी उठलो. आकट्या सारकी ताची उतरां. ताणेंच तांकां भूक हाडली आनी क्रोधान ताचो भस्म केलो. देवाच्या नांवान ताणें सोर्ग बंद दवरलो. तशेंच 3 पावटी वयर तावन उजो देंवयलो. एलिजा तुज्या विजमितांनी तूं कितलो मोहिमेवंत. तुजेच भाशेन आनीक कोणाच्यान बोडाय दाखोवंक जायत. उज्याचे घोडणेचे गाडयेन उज्या बोवऱ्यान तुका वयर व्हेलो. देवाची शिरोत पडचे आदींच ती पालोवच्याक. आपल्या भुरग्या वाटेन आवय बापायची काळजां ओडून वचच्याक आनी जेकोबाची कुलां नव्यान स्थापच्याक तुका निमणोल्या काळार तयार केलोलो म्हूण बरयलोलें आसा. तुका देखला आनी तुजी इश्टागोत जोडून मरून घेतल्यात ती सगलीं सुभागी. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. आमचो जबाब जातलो. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल आमचेर पळून दी सर्वेस्परा. सगलीं म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल आमचेर पळून दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायेलाचो गवली तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल फांकय. तुजें बोल उक्तेपणी दाखय. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल आमचेर पळून दी सर्वेस्परा. दरबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागतां. आमचेशी परतून ये. सरकार तावन नदर मार ही तुजी दाखवेलीक. कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलोल्या दाखवेलीक बाळगून सांबाळ. जबाब. तुज्या मुखामळाचो पोरसोल आमचेर पळून दी सर्वेस्परा. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Listen to the
आसूं तुझे सोयी आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोट तोमा मोहिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत ती दोण वडून गेली आनी जाकार्यासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, वस्तुऱ्यां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशेचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका भाग फावो जालें. तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शोभोट तुमाने वगळली तुका क्रिस्ता बाबा भयणानो, खरें म्हणल्यार आज ग्वाडदलोप सायबिमायची परब, पूण आमी आमकां बऱ्याक पडटा देखून आमी ती 19वेर दवरलेली आसा. पूण आज ही परब जायते कडेन संभ्रमतात आनी ह्या खातीर म्हज्या मनांत अशें आयलें. प्रकाशणेचें पुस्तक हातूंत जायत्यो एके भाशेन घडण्यो आमकां वाचूंक आनी नियाळूंक मेळटात आनी तांतली एक म्हणल्यार एक चित्र, गोरबेस ओस्तोरेचें चित्र. ती सुर्या न्हेसलेली, तिच्या पांयांत व्हडा चोंद्रीम, तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकूट आनी हे भाशेन ही ओस्तोरी आपल्या जिवितांतल्यान कुरपेस्त ती दुसऱ्यांकूय कुरपेस्त करूंक येवचिता. ती जावन आसा एक सोडवणेचें हातयार, एक मुकूट सोडवणेचो, अ व्हेकल ऑफ सल्वेशन. आनी ह्याच खातीर ही मारिया ओस्तोऱ्यां मदें कुरपेस्त आनी दुसऱ्यांकूय ओस्तोऱ्यांक आनी आमकां सगल्यांक कुरपेस्त करूंक ती तोकोस घेता. ओ हुस्को भाव भयणानो, तोकोस घेता तो हुस्क्यान भरलेलें जिवीत वांटूंक आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूंक मेळ्ळां, नियाळूंक मेळ्ळां. जेन्ना एलिझाबेथ गोरबेस्त आसलेली ती उगीच बसून रावली ना, उठली, धांवली, आपले मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे सोरी तिणें सेवा केली, आपलो हुस्को दाखयलो. भाव भयणानो, मारयेच्या मोनांतले आनी काळजांतले जायत्यो खोंती आसात, जायते दुबाव आसात आनी हाका लागून तिका ह्या काळजांत मोनांत घोडे ओरेश्ट वादोड कशें उचांबळाय भितर सरली. तिची उचांबळाय आमी तर नियाळ्यार आमकां अशें मेळटा, आमकांच तिचे स्वाधीन करुया आनी आमकां मेळटा. लेट अस पुट आवरसेल्व्स इन मॅरीज प्लेस टू एक्सपिरियन्स मॅरी एंड टू एक्सपिरियन्स मॅरी वॉट शी एक्सपिरियन्स्ड. तिणें भोगलां तें आमच्याय जिवितांत भोगूंक आमकां एक हुस्को आसा म्हूण आमी दाखोवया. भाव भयणानो, मारिया एक तरणाटें चेडूं तें
पूण जेन्ना बोडवो गाब्रियल तिका येता संदेश दिता तूं देवाच्या पुताची माय जावची आसा, एक वादळूच एक चिरो कसो तिच्या जिवितांत पडलेल्या भाशेन तिचें जिवीत जालें. पूण आपल्या एके भाशेन ओड्ड्यार हो चिरो दवरून तिणें देवाक म्हळें, ओय हांव कबूल आसां, हांव तयार आसां. आनी ह्या खातीर तिचे घोडे जायते मनांत दुबाव आयले, स्ट्रेस आयले, कोस्ट आयले, प्रस्न आयले, कितें घडटलें, खुर्साच्या भारान घोडे तिचें जिवीत चड जातलें अशें तिणें चिंतलें. पूण ती आपल्याकूच विसरून आपले मावशे भयणीक आदार करूंक उस्क्यान भरून तिणें आपलें जिवीत भेटयलें. ती चिंतूंक उरली ना, धांवली आनी हे भाशेन आपलो आदार तिका दिलो. भाव भयणांनो, आमी चिंतूंकूच न्हय, आमी उलोवंकूच न्हय, पूण आमच्या कोरण्यांनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक हुस्को दाखयता तेन्ना आमचें जिवीत खुशाल जाता. आनी ह्या खातीर भाग्योन जाकोब अशें म्हणटा, जेम्स 2:16, What good is there in your saying to them, God bless you, keep warm and eat well, if you don't give them the necessities of life. आनी तुमचे मदें कोणूय एकलो अशें म्हणत म्हूण समजात, सवस्कायेन वचात, गोरमेंक आंगा कितें तरी घालात, पोटभर जेवात, पूण कुडीच्या गरजांक तर तुमी दुसऱ्यांक पावनात जाल्यार कित्याक उपकारता, कित्याक पुरो? असो एक विचार आमच्या मनांत करुया. आमी जायते फावटी उतरांनी आमी म्हणटा दुसऱ्या सगळें हुस्को दाखयता, चिंतनांनी घोडये आमकां जायतें बरेंपण आसा, पूण आमी कोरण्यांनी हुस्को दाखोवंक गरज आसा. आनी मारयेन उतरांनीच न्हय, पूण कोरण्यांनी हुस्को आपले मावशे भयणीक दाखयलो. आमचो आतांचो पाप साहेब आमकां एक गोवडीक चीट बरयता आनी तातूंत तो आमकां सांगता फ्रेटरली टुटी म्हूण तो आमकां सांगता, दोयाडाचो कल्चर तुमी घडोवन हाडात, दोयाडाच्यो कोरण्यो तुमी दुसऱ्यांक दाखोवयात, दुसऱ्यांक करात, दोयाड्यो कोरण्यो करून दुसऱ्या सोबें हो हुस्को दोयाडाचो तुमच्या जिवितांत आपणायात. भाव भयणांनो, आमकां हुस्को जायते फावटी पवित्र पुस्तकांत मेळटा आनी कितले फावटी म्हूण आमी आयकलां. जुवांच्या शुभ वर्तमानान दुसरो आवेसवर वेडिंग एट केना, लग्न काना गांवांत, आनी तातूंत मारिया आदार दिवंक जाता. आमी घोडे म्हणटले मारिया इंटरफियर जाताली काय दुसऱ्यांच्या जिवितांत? ना, ती इंटरफियर जावंक ना. पूण ती जाणा आसली आपल्याक कितें भोगलेलें, कसलो ओरिश्टाचो दोंगूर आपल्या माथ्यार पडलेलो, कसले कोस आनी कसले त्रास, कसले वळवळे आपल्याक भोगचें पडलेलें ते ती जाणा आसलेली. आनी ह्या खातीर आपल्या पुताक म्हणटा, पुता ताका सोरो ना, तुका कित्याक पडलां अशें जेजू म्हणटा. पूण कालच्या दिसा आमी नियाळ्ळां, थिरपणान ती मागोत रावली एके भाशेन, हुस्को तिणें दवरलो आनी ह्या नवऱ्या व्हंकलेक लॉस जावपाची तिणें ताका वाटायली. भाव भयणांनो, मारिया आमकां जेजूचे गोवाय जावंक आपयता आनी गोवाय जावंक आपयतना आमी दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखयत जाल्यारूच आमी गोवायकी दिवंक पावतल्या. खरीत भाशेन नायमची विधवा, तिचो पूत मेलोलो, ती रडटाली, पूण जेजू तिका तिचो पूत बरो करून खुशाल करता. 38 वर्सां एकटो मनीस आरेन पडलेलो आसलेलो, ताका कोण पळय नासलेलो, पूण जेजू ताका बरो करता आनी ताका एके भाशेन खुशाल करता. तो देवाक वाखाणटा. जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या आवेसवरान 8वी वोड आरकाराक तो म्हणटा, पुता चोल, तुज्या हातून घे आनीक चलूंक लाग. भाव भयणांनो, हो हुस्को जेजू सगल्यांक आमकां दाखयता. आमी रडटा तेन्ना, आमी दुबावता तेन्ना, आमच्या जिवितांत निराशेपण येता तेन्ना, आमी खुशाल नात तेन्ना, आमचे प्लॅन्स सारकार जायना तेन्ना पासून जेजू आमच्या सांगाता आपलो हुस्को घेवन येता. तर आमकां तो हुस्को दिता. मारयेच्या जिवितांत तिणें हुस्को दाखयलो, तेच भाशेन आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत भाव भयणांनो हुस्क्यान भरलेली जावया. जायते फावटी आमी चिंता, दुसरो रडटा, दुसरो त्रासांत पडलेलो आसा, दुसरो पातकाच्या कोणान
लोडलेलो आसा आमी कितें करता ताका उदीक रोडयता ताच्यो खबरो करून ताचें नांव पिड्ड्यार करून ताचें वायट एके भाशेन सगल्यांक सांडून आमी खुशाल जाता आमकां दिसता आमी बरें केलें ना भाव भयणानो जर तुका खरेंच हुस्को आसा ताचें बरें चिंत आनी दुसऱ्यांकूय ताचें बरें सांगत राव तेन्ना तुज्या जिवितांत बरेंपण येतलें मारये हुस्को दाखयता जाल्यार भाव भयणानो तिणें दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेंपण दिलें आमी दुसऱ्यांच्या जिवितांत हें बरेंपण दाखोवया जुआंव दिगो हो मनीस जेन्ना मारयेचें दिसणें ग्वार्दुलोप सायबाचें दिसणें ताका मेळ्ळें आनी तातूंतल्यान ताचो तितीव बरो नासलेलो तो बरो जालो आनी हो तितीव खेरीत भाशेन बाजिलिकेंत रावून सेवा करूंक लागलो आदार करूंक लागलो हुस्क्यान भरलेलें जिवीत वांटूंक लागलो आज ही मारिया आमकां कुरपेस्त फळ कशें जेजू दिता आनी जेजू तर आमच्या जिवितांत आसा आमकां भिरांत ना ह्या खातीर जेजूचें जिवीत आमी आपणावया जेजून जो हुस्को दुसऱ्या सोबेन दाखयलो तसलोच हुस्को आमच्या दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी दाखोवया आत्मीक जिवितांत संवसारी जिवितांत आमी बऱ्या करण्या वरवीं आमी दुसऱ्या सोबें हुस्को दाखोवया तेन्ना आमी कितें घेतलें हांव मारयेचें जिवीत आमच्या जिवितांत आपणायतलें हांव मारयेन जेजूक संवसाराक दिलो म्हाका आनी तुका दिला थोड्याच वेळान हो जेजू ह्या आल्ताराचेर येतलो आपलें मांस आनीक रगत दितलो तेन्ना खुशाल जावया आनी म्हाका आनी तुका हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आनी जेजू गोंय दिवचेले आवंडे बापा फुड्यांत आमी घालुया एकूच घोडी आमचे दोळे धांपुया आमचे हात आमच्या मुखार उक्ते दवरुया आनी जेजू हें उतर हुस्कार घेतना भितर आनी हुस्कार भायर घेतना जेजूचें नांव आमी उच्चारुया कित्याक जेजूच्या नांवान ओचुऱ्यां विस्मितांक घडटात जेजूच्या नांवान पिकोवणी फावो जाता जेजूच्या नांवान देंवचार पासून पडोवन वेतात जेजू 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 उबी रावया देवा लागीं आमकां जाय तें मागचें आसा आनी आयच्या दिसा मारिया आमकां हुस्क्यान भरलेलें जिवीत दुसऱ्यांक दिवंक आपयता आनी जेजूचें खरें गोवाय जावंक आमकां निर्मिता आमच्यो गरजो बापा मुखार आमी घालुया पोवीस सभेच्या वडिलांनी एक समुदाय कसो एकामेकाचे हुस्केन जिवंक आनी पोरचे मोगाचो देख जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया Sorghecia Deva Papa Amche Magni Aikun Ge Sorghecia Deva Papa Amche Magni Aikun Ge आमच्या संस्कारी वडिलांनी जबाबदारेन दोनयापण चलय नासतना पोरजेच्या हुस्केन वावरूंक तांचेर बापाचो उजवाड मागुया Sorghecia Deva Papa Amche Magni Aikun Ge Sorghecia Deva Papa Amche Magni Aikun Ge शेजाऱ्यांक आसलेल्या भावा भयणी सोबें आमचें मन कोडू दोरी नासतना तो म्हजो पेलो म्हूण वळखून तांचे गरजांक पावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया Sorghecia Deva Papa
तिसऱ्या नोवेनाचे मांडावळ कोतोल्या रुमाबाट मोडसाय आनी बोंदीर वाड्याच्या भावा भयणीक जेजूच्या हातांत घालून ताचे कुटुंबाचेर तसोच तांच्या वावराचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून तांचे पासत मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमची मागणी ऐकून घे. बापा मुखाडा आमच्यो गरजो आमची मागणी तुज्या मुखार घातल्यान तें स्विकार कर आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. मुंड्या दाकारोसा वरवीं आमच्या जिविताची बेट बापाच्या हातान घालुया. बेटवणेच्या वेळार कित घेवया. C20 कालवाराचो योद पेज नंबर 36 C20. Calvarațo unot papa, velice polo alasata. Tu sos mogat, non viduita, araic mota, impros mata, ogar papa. उबी रावया पुरबायच्या भावा भयणांनो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे अनाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक आनीक अदीक वांटो दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणांच्या देवा, सोरगाड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबरां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. China.
बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपले हेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे हे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पावसाचो मोहर पुंची तेच पोरींचे वण जातोच ताणे हे कास घेतली तुका नव्यान दिनवा हसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही सोमेस घेयात आनी आतले हे पियेयात ही मोज्या रोगताची ही कास नव्यान सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे हे बोगसोने मेलच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारो उथोले हे मोज्या उगडासाक खोरा वाडताचो सोम्याची सुनाचे मरण आमी सोमारंगा तुझे मनोर जीवन म्हूण आमी वळखता तुज्या येण्यान आमी ओंकरेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आकेप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सोगडी यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया आमचो कंपेनियन फादर आल्फ्रेड वास गांवांत माजोर्देचो ताची माय सोंपल्या तिका सुर्गीचें सूख मागुया आमच्या मेलेल्यांक सुर्गीचें दायज मागुया पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कोर तांकां तुजे स्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन चुजे बागेवन धर्मदुता आनी सोर्पकाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वज बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताजे सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना हुस्क्यान भरलेलें जिवीत दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां घटाय आमकां आदार पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागून जेजून शिकयलेले मागणे सगले आमचे हात जोडून सौकास बापाक आमी उबारुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसके आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान एकटाव. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वठाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पयसुबेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजी कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजू चलयताय ससनांच्या ससनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत देखून आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या कालसान घेताना गीत घेवया. D5 भावार्थाचे दोळे पेज नंबर 49. D5. आमकां उस्क्यान भरलेलें जिवीत जेवंक भावार्थाचे दोळे जाय आनी देव आमकां भावार्थाचे दोळे दिता. आपलें जिवीतूच तो आमकां बांदता. आपल्या आशिर्वादान देण्यांनी तो आमकां दादोशी करता. कितले आमी सुभागी ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक
आमचें जिवीत ताच्या हातान घालुया. जायत्या जाणांनी आपणा पासत माग म्हूण सांगलां, तांच्योय गरजो बापाकू बारुया. थोडीं जाणां पिडेंत आसात, कोस्टवतात, हॉस्पिटलांनी आसात, तांकांय दोनूय देवाचें जिवीत आमी घालुया. हे पिडेक लागून जायते हालवाल जातात, तांकां हे पिडेंतली निवार म्हूण आनी एक बरें वासीन तयार जावंक आमी मागता. सायबा भावार्थाचे दोळे आमकां दी दोनया. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन आमकां जागो जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू. तुका पळोवन आमकां जागो जेजू. Descansa noche, Santia linda, o teu Jesus chico, Bavarta cedore, am căzut din Jesus. Tuca polion am căzut din Jesus. भावार्थाचे दोळे सायबा आमकां तूं दी. आमी तुका पळोवंक सोदता. आमचे दोळे उगोड. भावां भयणांताय हुस्को दाखोवन आमची काळजां मनां जागी कोर. तुजेर आमी पात येता. तुजेर आमचो विस्वास दवरया. आमकां परो घालूं नाका, आमकां साडूं नाका. तुज्या जिवितान, तुज्या बळान आनी तुज्या उजवाडान आमकां तूं शिकय, आमकां तूं आदार दी. कोनवाड्या बापा, तुज्या दिव्या जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जातना एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां आयती कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोफे असो. सर्व पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हुस्क्यान भरलेलें जिवीत एकामेकाक वांटूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां मोगान धाडटा. देवाचे वडोपकार. मातशें बसुया. बाबू भयणानो, आमी खुशाल जाता. तिसरें नोवेन आयच्या दिसा आमी बापाक भेटयलां आनी बापान तें मानून घेतलां म्हूण आमकां खोल खोल विस्वास आसा. आनी तुमी आयच्या दिसा रुमाबाट मोटसाय बुंदीर ही मिसाची मांडावळ करूंक आमकां आदार दिला. तुमकांय बी काळजान तावन देव बरें करूं. आमी सांगत आयल्या वर्साच्या वर्सा केन्नाच आमी कलेक्शन काडूंक ना आनी हे वर्सा आमी कलेक्शन काडिना. पूण तुमकां दिसता जाल्यार, तुमकां बऱ्याक पडटा जाल्यार आनी सायबांचो मोग तुमच्या जिवितांत आसा जाल्यार ही परब समोरूंक तुमी आदार करचो. तुमी घडये म्हजे लागीं हाडून दिवचें. वयतूनसर माय गिफ्ट म्हूण एक बॉक्स आसा, त्या बॉक्सान घालचें. तुमचें उदारपण भाव भयणानो एकदम व्हडलें. तुमी इल्लेशें मागत जाल्यार भरपूर इगोर्जे खातीर दितात. आमकां तुमी ग्रेस करतात. ह्या खातीर आनीक फावटी तुमकां काळजाचे खोलायक तावन देव बरें करूं. आमचें एक सपन आसलेलें तुमकां सांगलां, तें साकार जालां. तें म्हणल्यार आमचो प्रेयर रूम. नवो प्रेयर रूम आमी हेवटेन बांदलेलो आसा आनी तो सगळे फॉर्मेलिटीज तयार जाल्यात, जावं सरकारा वाटेन जावं बिस्माचे वाटेन. आतां उरलां तें म्हणल्यार बिस्म साहेब येवन
ताचेर आशिर्वाद घालतलो. हो दीस आमी आशेवन पळोवन रावता आनी तुमकां हें बाग देवान फावो केलां म्हणटच तुमी सकाळ फुडें येवन जेजूक नमस्कार करता. तुमकां जाय तेन्ना 8 वरां पासून हो सांतिस्म एके भाशेन आमी उक्तो दवरतले रातचो बंद करतले 8 वरांचेर. म्हणटच तुमची मागणी, तुमचे आवडे, तुमचे हावेस, तुमचे प्रोस जेजू फुड्यान घालूंक तुमकां एक बाग मेळ्ळां आनी तें बाग फावो जालां देखून तुमकांच शाबासकी आनी तुमकांच दिन वासनी. फाल्यां आयतार व्हडलें भाटी भाव भयणां हें नव्यान एके भाशेन मिसाची मांडावळ करतात दुसरें मीस 8:30 वरांचेर. आनी आमच्या जाणट्या भावां भयणांक खेरीत भाशेन सकाळचें 6:30 वरांचेर मिसाचें भेट आसतली. तांकां दुसऱ्या दिसांनी येवंक मेळो ना म्हूण आमकां खंत भोगता. पूण आयताराच्या आयतारा तांकां हें मिसाचें बलिदान आमी दवरलां. कोणाच्यानूय ह्या मिसान वांटो घेवंक जाता. जांकां 65 वर्सां भुरल्यांत वयर आसात तांकांच म्हणटच 6:30 वरांचें मीस तांकां आनी 8:30 वरांचेर कोणाच्यानूय येवंक जाता. पूण आदी मातशें म्हाका सांगचें खातीर हांव मिसाक येता. बरें दिसता आनी मांडावळूय करूंक आमच्या वॉलंटियर्सांक खूब बरें फावो जाता. देखून मागता फाल्यांचो दीस 14 दीस नोवेनाचो. शेवटाक गीत गावया ग्वादालोप साहेबीन म्हणून.